नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं स्नेहा नायक तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. मुखेल खबरो. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी आयज नवी दिल्लींत राष्ट्रीय पंचायत पुरस्कार भेटयले. आदले केंद्रीय संरक्षण मंत्री आनी आदले मुखेलमंत्री सर्गेस्त मनोहर पर्रीकार हांच्या जयंती निमतान 13 डिसेंबराक मिरामारच्या तांच्या स्मृती थळार जावपी कार्यावळींत मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत आनी हेर मानेस्त तांच्या उगडासाक आर्गां ओंपतले. ओडिशा राज्याच्या अभ्यास भोंवडेर गेल्ल्या गोंयच्या ग्रामीण पत्रकार संघाच्या वांगड्यांनी आयज ओडिशाचे राज्यपाल रघुवर दास हांची राजभवनार भेट घेतली. भाशेचें संवर्धन जावंक साबार आयामांतल्यान तिची उदरगत जावपाक जाय अशें मत समाजसेविका आनी शिक्षिका सुलक्षणा सावंत हांणी उक्तायलां. आतां पुराय खबरो. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी आयज नवी दिल्लींत राष्ट्रीय पंचायत पुरस्कार भेटयले. अंदू 45 व्यक्तींची ह्या पुरस्कारा खातीर वेगवेगळ्या श्रेणींतल्यान निवड केल्या, जे तळागळांतल्या प्रशासन आनी समाजाचे उदरगतींत व्यापक कामगिरीचे प्रतिबिंब आसात. ह्या वेळार पंचायती राज मंत्र्यांनी पुरस्कार फावो जाल्ल्या पंचायतींच्या अभिनव आनी प्रभावी काम करपाच्या पद्दती विशीं पुस्तिकेचें प्रकाशन केलें. हेर पंचायतींक बऱ्यो पद्दती आपणावन ग्रामीण भारताच्या पुराय उदरगतींत योगदान दिवपाक प्रेरणा दिवप हो ह्या पुरस्कारांचो हेत आसा अशें मंत्रालयान निवेदनांत म्हळां. आदले केंद्रीय संरक्षण मंत्री आनी आदले गोंयचे मुखेलमंत्री सर्गेस्त मनोहर पर्रीकार हांच्या जयंती निमतान 13 डिसेंबराक मिरामारच्या तांच्या स्मृती थळार कार्यावळ जातली. सकाळीं 9 वरांचेर मिरामारच्या स्मृती स्थळार जावपी कार्यावळींत मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत आनी हेर मानेस्त सर्गेस्त मनोहर पर्रीकार हांच्या उगडासाक आर्गां ओंपतले. दर वर्सा प्रमाण जावपी मनोहर पर्रीकार विज्ञान महोत्सव अंदू पर्रीकार हांचे जन्मदिसा म्हणजे शुक्रारा 13 डिसेंबराक जातलो. दोनापावला एनआयओच्या सभाघरांत जावपी मुखेल कार्यावळींत डॉ हबील लुसिना वोझनियाक, अणु उर्जा आयोगाचे आदले अध्यक्ष डॉ अनिल काकोडकार आनी मनोहर पर्रीकार युवा वैज्ञानीक पुरस्कार फावो जाल्ले डॉ मोहित कुमार जॉली हांची व्याख्यानां जातलीं. व्याख्यानां उपरांत विद्यार्थ्यांक वैज्ञानिकांक प्रस्न विचारपाची संद मेळटली. आदले मुखेलमंत्री सर्गेस्त मनोहर पर्रीकार हांच्या जन्मदिसा गोंय सरकार दर वर्सा विज्ञान महोत्सव घडोवन हाडटात. अंदू एनआयओंतल्या कार्यावळींत मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हे मुखेल सोयरे म्हूण हाजीर आसतले. तांचे हस्तुकीं मनोहर पर्रीकार युवा विज्ञानीक पुरस्कार भेटोवपाची कार्यावळ जातली. ह्या वेळार मनोहर पर्रीकार हांच्या जिविताचेर आधारीत लघुपटाचें प्रदर्शन जातलें. अणु उर्जा आयोगाचे आदले अध्यक्ष डॉ अनिल काकोडकार, एनआयओचे संचालक डॉ सनील सिंग उक्तावण सुवाळ्याक हाजीर आसतले. उक्तावणा उपरांत डॉ अनिल काकोडकार, डॉ हबील लुसिना आनी डॉ मोहित कुमार जॉली हांची व्याख्यानां जातलीं. तिळारी शिपणावळ प्रकल्पा खातीर धरण प्रभाव वाठार उदरगत मंडळान ह्या प्रकल्पाच्या वाठारा खाला येवपी गोंयच्या 3 तालुक्यां खातीर 264.86 कोटी रुपयांचो उदरगत येवजण आराखडो तयार केला. दिवचल, बार्देश आनी पेडणे ह्या तालुक्यांनी दरेकी 5,130 हेक्टर, 5,137 हेक्टर आनी 4,254 हेक्टर कमांड वाठारांत उदरगत येवजण चालीक लावपा खातीरची ही येवजण आसा. शिपणावळ प्रकल्पा खातीर तिळारी वाठार उदरगत मंडळान 2015 वर्सा उदरगत येवजण तयार केल्ली. त्याच वेळार ह्या धरणाचो परिणाम जावपाची शक्यताय आशिल्ल्या सगळ्या व्यक्तीं कडल्यानूय हरकत आनी सुचोवण्यो सरकारान मागयल्ल्यो. राज्यांत गोंय मुक्ती दीस सुवाळ्याची तयारी नेटान चालू आसा. राज्य पांवड्या वयलो गोंय मुक्ती दीस सुवाळो 19 डिसेंबराक सकाळीं 9:15 वरांचेर ताळगांव पठारा वयल्या गोंय विद्यापिठाच्या मैदानाचेर हॅलिपॅड वाठारांत जातलो. मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत सुवाळ्यांत राष्ट्रीय तिरंगो बावटो हुबोवन संचलनाची पळोवणी करतले आनी मानवंदना दितले. उपरांत गोंयचे जनतेक उद्देशून भाशण करतले. राज्य पांवड्या वयल्या गोंय मुक्ती दीस सुवाळ्याक मंत्रिमंडळांतले वांगडी, आमदार, उच्च न्यायालयाचे न्यायाधीश, ॲडव्होकेट जनरल, सरकारी सचीव आनी अधिकारी हाजीर रावतले. राज्य पांवड्या वयल्या गोंय मुक्ती दीस सुवाळ्याक शाळेंतलीं भुरगीं सांस्कृतीक कार्यावळी सादर करतलीं. तशेंच मडगांवां जिल्लो पांवड्यार जावपी मुक्ती दीस सुवाळ्यांत कायदो आनी न्याय मंत्री अलेक्स सिक्वेरा राष्ट्रीय तिरंगो बावटो हुबयतले, जाल्यार फोंडेच्या क्रांती मैदानाचेर जावपी मुक्ती दीस सुवाळ्यांत कृषी मंत्री रवी नायक राष्ट्रीय तिरंगो बावटो हुबयतले. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. प्लास्टिकचो कोयर गोरवां खातात आनी तांकां पोटाची दुयेंसां जाता.
ह्याच दुयेंसांक लागून कितलीशींच गोरवां मेल्ल्यांची नोंद आसा. प्लास्टिकचो वापर बंद करूया, गोंय प्लास्टिक मुक्त करूया. स्वच्छता ही सेवा. ओडिशा राज्याच्या अभ्यास भोंवडेर गेल्ल्या गोंयच्या ग्रामीण पत्रकार संघाच्या वांगड्यांनी आयज ओडिशाचे राज्यपाल रघुवर दास हांची राजभवनार भेट घेतली. गोंय सरकाराच्या म्हायती आनी प्रसिद्धी खात्याचे संचालक दीपक बांदेकार आनी खात्याच्या अधिकाऱ्यां सयत ग्रामीण पत्रकार संघाच्या वांगड्यांनी भुवनेश्वर हांगा राज्यपालांची भेट घेतली. राज्यपाल रघुवर दास हांणी गोंयच्या पत्रकारांक येवकार दिवन वेगवेगळ्या राज्यांची संस्कृती जाणून घेवपा खातीर अश्यो अभ्यास भोंवड्यो गरजेच्यो आशिल्ल्याचें सांगलें. दीपक बांदेकार हांणी राज्यपालांक गोंयची पारंपारीक कुणबी शाल आनी नंदादीप भेटयलो. गोंयच्या पत्रकारांनी ओडिशा विधानसभेचे सभापती सुरमा पाधी हांची काल भेट घेतली. तशेंच पत्रकारांनी ओडिशा विधानसभेचें कामकाज पळयलें. संचालक दीपक बांदेकार हांचे सयत म्हायती अधिकारी किरण मुनानकर, सहाय्यक म्हायती अधिकारी श्याम गांवकार, म्हायती सहाय्यक सिद्धेश सामंत, गोंय ग्रामीण पत्रकार संघाचे अध्यक्ष उदय सावंत आनी हेर पत्रकार वांगडी भुवनेश्वराच्या अभ्यास दौऱ्यार आसात. सुब्रमण्य भारती हे फकत महाकवीच न्हय, ते स्वतंत्र सेनानी आनी समाज सुदारकूय आशिल्ले. जांणी आपल्या लिखाणांतल्यान त्या वेळा वयल्या जाती धर्मांक धरून भोवसांक मार्गदर्शन दिल्लें. जर आमची भाशा फुलपाक जाय आनी तिजें जतन जावपाक जाय जाल्यार दर एके व्यक्तीन असलो वावर आनी धडपड करपाक जाय, अशें समाजसेविका आनी शिक्षिका सुलक्षणा सावंत हांणी सांगलें. गोंय सरकाराच्या राजभाशा संचलनालयान कला, विज्ञान आनी वाणिज्य सरकारी महाविद्यालय सांखळेच्या कोंकणी आनी हिंदी विभागाच्या तशेंच उच्च शिक्षण संचलनालयाच्या जोडपालवान महाकवी सुब्रमण्य भारती हांचे जयंती निमतान भारतीय भाशा उत्सव ही कार्यावळ घडोवन हाडली. हे कार्यावळीच्या उक्तावण सुवाळ्याक सुलक्षणा सावंत कार्यावळीची मुखेल सोयरी ह्या नात्यान उलयताली. सरकारी महाविद्यालय सांखळेचे प्राचार्य प्राध्यापक डॉक्टर नामदेव गांवस हांणी हे कार्यावळीची मुखेल सोयरी समाजसेविका सुलक्षणा सावंत, मानाचे सोयरे प्रसाद लोलयेकार, IAS गोंय राज्याचे शिक्षण सचीव, मूळ स्वर उलोवपी विद्याप्रबोधिनी महाविद्यालयाचे प्राचार्य डॉक्टर भूषण भावे, उच्च शिक्षण संचलनालयाचे संचालक भूषण सावयकार, तशेंच राजभाशा संचलनालयाचे संचालक प्रशांत शिरोडकार हांकां आनी सभाघरांत हाजीर आशिल्ल्या प्रेक्षकांक येवकार दिवन कार्यावळीची सुरवात केली. तशेंच दीप प्रज्वलन जाले उपरांत नागपूरची मराठी साहित्यीक नेहा भंडारकर लिखीत सुब्रमण्य भारती हांच्या जिविताचेर बरयल्लें कवितेचें व्हिडिओ प्रसारण ह्या वेळार जालें. भाशा ही सगळ्या भारतीय भाशिकांची अभिव्यक्ती आशिल्ल्यान ताचें जतन आनी पसरण जावपाची गरज आसा. कोंकणी भाशेची विंगडतासा सांबाळून दवरपाक जाय आनी तांचें दस्तावेजीकरण जावपाक जाय, अशें शिक्षण सचीव प्रसाद लोलयेकार हांणी आपल्या उलोवपांत सांगलें. विद्यार्थी भाशेचे उपयोगते कडेन पळोवन भाशा विशय म्हूण शिकपाक उणें म्हत्व दितात, जाचो प्रभाव आमच्या गोंयच्या भाशांचेर जाता. तशेंच वेगवेगळ्या क्षेत्रांत भारतीय भाशांचें गिन्यान घेवन वावर करपाची गरज आसा, अशें मूळ स्वर उलोवपी डॉक्टर भूषण भावे हांणी सांगलें. ज्या प्रमाणांत अस्तंती भाशा प्रगत जाल्ल्यो आसात, ते तुळेन भारतीय भाशा तितल्या प्रमाणांत प्रगत जाल्ल्यो पळोवपाक मेळना, हें सांगून सभाघरांत आशिल्ल्या प्रेक्षकांक मायभाशेचें म्हत्व तांणी पटोवन दिलें. गोंयच्या कोंकणी आनी मराठी भाशांतल्या कवितांचो इतिहास तशेंच वेंचीक कवींच्या लिखाणाची वळख तांणी ह्या वेळार करून दिली. रवींद्र भवन मडगांव हांणी 18 जानेवारी 2025 दिसा डॉक्टर मनोहरराय सरदेसाय हांच्या जन्मशतीच्या निमतान एके खाशेले कार्यावळीचें आयोजन केलां. ह्या वेळार मनोहरराय सरदेसाय हांच्या गितांचेर आदारीत संगीताची कार्यावळ जातली. ह्या कार्यावळींत नामनेचे गायक राजेश मडगांवकार, सोनिया शिरसाट आनी दिव्या चाफडकार मनोहरराय हांची गितां सादर करतलीं. आयचे पिळगेक तांचे विशीं आनी कोंकणी कवितांतल्या तांच्या मोलादीक योगदाना विशीं चड म्हायती करून दिवपाच्या हेतान संजना पब्लिकेशन्स ह्या प्रकाशन संस्थेच्या पालवान पुस्तक उजवाडायतले. तशेंच 15 ते 30 वर्सां पिरायेच्या 3 तरणाट्या लेखकांक डॉक्टर मनोहरराय सरदेसाय युवा पुरस्कार भेटयतले. परत एक फावट मुखेल खबरो. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी आयज नवी दिल्लींत राष्ट्रीय पंचायत पुरस्कार भेटयले.
आदले केंद्रीय संरक्षण मंत्री आनी आदले मुखेलमंत्री सर्गेस्त मनोहर पर्रीकार हांच्या जयंती निमतान 13 डिसेंबराक मिरामारच्या तांच्या स्मृती थळार जावपी कार्यावळींत मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी हेर मानेस्त तांच्या उगडासा कारगा ओंपतले. ओडिशा राज्याच्या अभ्यास भोंवडेर गेल्ल्या गोंयच्या ग्रामीण पत्रकार संघाच्या वांगड्यांनी आयज ओडिशाचे राज्यपाल रघुवर दास हांची राजभवनार भेट घेतली. भाशेचें संवर्धन जावंक साबार आयामांतल्यान तिची उदरगत जावपाक जाय अशें मत समाजसेविका सुलक्षणा सावंत हांणी उक्तायलां. इतल्यान प्रादेशीक खबरो हांगा सोंपता.